उभी राहूया.
शांतना माईक नोवेनाचे मागणे हे उनोदवंती शांतना तुका उलो मातेल्यांचे चुचुरे कोत्तेले आनी उपद्र्यांक सांपडलेल्यांचो मोग कोत्तेले माये म्हज्या विघ्नाच्या बारान चेपोन हांव तुज्या पांयां पडटां ल्हानविकायेन मागून तुजे लागीं ह्या गरजेच्या वेळार म्हाका पाव म्हूण पडे माये हांव कोसले वचोणेक सांपडलां तो आनी तुज्या आश्र्याकाल ह्या वेळार तूं म्हाका घे तूं वर्तताय माये एक देख आनी नमुनो क्रिस्तांव गोराब्याचो सोरशेगून जे तुज्या गोराब्यांत वसलोलेत तेच आमच्याय गोराब्यांत वसोसेकोर मोग गोबायले मोदें उचोळ्यांनी आल्कोलिनी सोंसणिकाय बरी रीत रोबीस भुरग्यांक वावराचो मोग देवाचो मोग आनी भक्तीपणाची आपुरबाय आनी शेरशेगून जे गोराब्याक कोत्तात संवसारांत सुकेस आनी देवाक मानता तसलो म्हजे मागणे आनी गरज घाल तुजे दुबे भाग्यवंती आंकवार मोरये मुखार आनी तशेंच तें तूं घाल तुज्या
नातवा जेजूच्या श्वासना मुखार ताका मेलच्याक बरो फोड. आतां हांव मागतां ती वस्त म्हाका मेळोसर ताची पाट तूं सोडूं नाका, पूण सोगता आदीं मेळून घे म्हाका भाग. एका दिसा पावच्याक स्वर्गार तुज्या आनी मुरयेच्या आनी सोमेज सांतांच्या सांगाताक सासणाच्या सासणांक वाकाणच्या ताका आमेन. हे बोरवे सांत आना आवय तिची जी वर्तता आमचें जिवीत आमचें अमृत आनी आमचो बोरवोसो विनोदी कोर आमचे पासून आनी आमी मागतां ती वोस आमकां मेळोशी कोर. ह्या वेळार थोडोच वेळ उगीच रावन आमच्यो दुखी कुती कितें आमी घेवन येयल्या ती सांत आना मुखार दवरुया. हे बोरवे सांत आना आवय तिची जी वर्तता आमचें जिवीत आमचें अमृत आनी आमचो बोरवोसो विनोद कोर आमचे पासून आनी आमी मागतां ती वोस आमकां मेळोशी कोर. हे बोरवे सांत आना आवय तिची जी वर्तता आमचें जिवीत आमचें अमृत आनी आमचो बोरवोसो विनोद कोर आमचे पासून आनी आमी मागतां ती वोस आमकां मेळोशी कोर. एक आमच्या बाप्पा नांवान मोरे सांत आनाक आनी सांत जोकींक. आमच्या बाप्पा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवन तुजी खुशी स्वर्गा जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलां बक्षिता आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताडेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नवान मरे कृपेन भरलेले सोरेस पोचताय साव उसऱ्या मदें तूं सदो आनी सदैव तुजो पूज जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माय आम आपल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. Test. Check test.
सुरवातीक गायन करूया A15 this. पेज नंबर 7. A15 पेज नंबर 7. तुमची इंटेंसांव एमिसान सांजेच्या मार्टिन ओलिवेरा आनी सगळीं ताजी गोची एंड फॅमिली आनी तुमकां खबर आसतली मार्टिन ओलिवेरा हे साक्रिस्तांव हे गोजेचो आनी तो मुर्दूम अंदूच्या ओसा फेस्ताचो आनी ताजी गोची तो तांचे खातीर मागुया कारिजा नेडन फुर्तादो आनी मीस पेटयला देवा लागीं मागता भुरग्याच्या देण्या खातीर सायबीणमाचे सांतान सायबीणाचे मोजोतीन तांकां भुरगें वो भुरग्याचे देणे फावो करूं तशेंच एफी ओलिवेरा देवा लागीं मागून बरी भलायकी आनंद वेर्लेकार ताजे इंतेसांव खातीर मागता तो जाणा आपलें इंतेसांव कितें तें फॉर हीज इंटेंशन आनंद वेर्लेकार तशेंच आमची भयण मागदलेना आपलो जल्माचो दीस समारंभता देवान ताचेर आशिर्वाद घालूंक देवान तिका कडी आत्म्याची भलायकी फावो करूंक तिच्या पासत मागुया आनी आमच्यो सगळ्यांच्यो जण एकल्याच्यो गरजो ह्या वेदीर धरून ह्या मिसाक आमी सुरवात करुया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवो तुमचे सोबे आसू मोगाल भावा भयणीनो भाग्योंत आनाचे परबेक तयारेचो आयज पयलो दीस आयच्या ह्या नोवेनांचो विशय आमचो भावाट ओदीक ओळखून घेवंक आनी दुसऱ्यांक वांटुया भावाक जावन आसा देवाचें आमकां एक व्हड देणें हो भावाट जियेतना ताची ओदीक ओळख घेवंक आमी फावो ही ओळख आमकां मेळटली जेन्ना आमी जेजूक आमच्या जिवितान येवकार दितल्या पवित्र स्नाना वरवीं आमकां सगल्यांक जेजूची बरी खबर परगोवपाचें मिसांव दिलेलें आसा आमच्या उतरांतल्यान तशेंच पोरण्यांतल्यान हो बरो वावर फुडें व्हरूंक आमकां दर एकल्याक जावन आसा एक आपोणें भाग्योंताना जावन आसली भावार्थाची ओस्तोरी भावार्थान ती जियेली आनी तिणें आपले दुवेकूय तेच भावार्थान वाडयली आयज तिचेच मजतीन आमकां सगल्यांक आमचो भावार्थ खोलावंक आनी तो दुसऱ्यांक दिवंक जेजूक आमच्या जिवितान येवकार दिवया जायते फावटी आमच्या जिवितान आमी देवाक येवकार दिवंक ना आमच्या जिवितांत भावार्थ आमी खोलावूंक ना अदीक करून आमचो भावार्थ आमी तीर करूंक ना
जायते पावटी कोस्टांच्या वेळार आमचो भावार्थ हाल्ला तर ह्या सगल्या आमच्या पातकाचो आमी उगडास करुया उतरांनी चिंतनांनी कोरण्यांनी आनी आवड्यांनी केलेल्या पातकां चे बोगसोडे दूख धरून देवा लागीं आनी एकामेका लागीं बोगसोडे मागुया. सगळे बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सूर पुदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारूंक सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान विचारून वायट धरूंक आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो गोड अपराध. हे पासून पैकी वच सदांच आंकवार मरी सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सूर पुदवेदार देव आमची काकलूट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणेच्या जिविताक पावूंक. प्रार्थूया.
सर्वेस्परा आमच्या पुर्वजाच्या देवा भगवंत जोखीक आनी आनंद मनीस जाल्ल्या तुज्या पुताची आवयची बापूय आनी आवय तुवें केली ताचो आनी आमच्या जोण एकल्याच्या पुर्वजांचो मनान आनी मोगान उगडास करून आमी तुका दिनवासता तांच्या मागण्यान आनी देखीन क्रिस्ती कुटुंबांनी आवय बापूय आपल्या भुरग्यांक तुज्या आवयपणाक पाळो दिवंक उदार मनान तयार करूं म्हूण आनी तुवें तुजे पोरचेक बासयलेलो सोडवून आम्हा समेस्तांक मेळो म्हूण आमी नम्रतायेन मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्त वरवीं तो खरो देव तुजे सोवे आनी पवित्र आत्म्याचे एकपणात जियेता आनी रजवट चलयता देवा सासणाच्या सासणांक Amen. गितांतलें गीत ह्या पुस्तका वेलें वाचप होकोल अशें सांगता म्हज्या काळजाच्या मोगयांक राती म्हज्या पोलंगार हांवें सोदलो हांवें ताका सोदलो पूण तो म्हाका मेलूंक ना त्या पासत हांव उठ्ठोली आनी शारांत भोवूंक वेतोली रस्त्याचेर आनी चौकांचेर म्हज्या काळजाच्या मोगयांक हांव सोदतोली हांवें ताका सोदलो पूण तो म्हाका मेलूंक ना शाराचे राखणदार शारांत भोंवडे मारतना म्हाका मेल्ले म्हज्या काळजाच्या मोगयांक तुमी पोलेला तांकां सोडून मातशें फुडें वच जाल्यार म्हज्या काळजाचो मोगी म्हाका मेळ्ळो देवाचें उतोरें देवाचे उरकार आयकोला देवाचे उतराक जबाब कसो गायन करूया W3 पेज नंबर 263 W3 पेज नंबर 263 उद्गारा सगळी उभी राहूया Uri baboi, Roshi, so
परमेस्पोर तुमचे सोबे आसो. जुवावा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. सातोळ्याच्या पयल्या दिसा मागदलाची मारिया भोव सकाळी अजून काळोख आसतना जेजूच्या फोंडाशी आयली. तिणें समाधी वेली फातर काडलेली देखली. मारिया समाधी लागीं रडत रावली आनी रडटना बोडो घालून समाधीन पळय जाल्यार दोवी आंगावली न्हेसलेले दोग देवदूत तिणें देखले. जंय जेजूची कूड दवरलेली थंय ते बसून आसले, एकलो तकले वाटेन आनी दुसरो पांय वाटेन. आनी तिका म्हळें, बाय, तूं कित्याक रडटाय? तिणें तांकां म्हळें, कित्याक म्हज्या सुमयाक काडून व्हेलो आनी ताका खंय घाला तो हांव नकळो. अशें म्हणून तिणें पाट वळली आनी जेजूक थंय आसलो तो देखलो, पूण तो जेजू म्हूण तिणें ताका वळखूंक ना. जेजून तिका म्हळें, बाय, तूं कित्याक रडटाय? कोणाक सोदताय तूं? तो माली म्हूण चिंतून तिणें ताका म्हळें, सायबा, तुवें ताका काडून व्हेलो जाल्यार ताका खंय घाला तो म्हाका दाखय आनी हांव ताका काडून व्हरतली. जेजून तिका म्हळें, मारिये. तिणें वळोन ताका म्हळें, राबोनी, म्हणजे गुरुजी. जेजून तिका म्हळें, म्हाका धरून रावूं नाका. हांव अजून बापा सोरी तोडून वचूंक ना, पूण म्हज्या भावाशी वच आनी तांकां अशें सांग, म्हजे बापा आनी तुमच्या बापाशी, म्हज्या देवा आनी तुमच्या देवाशी हांव चोडून वेतां. मारी मागदलेन गेली आनी आपणे सुमयाक पळयला आनी ताणें आपणाक अशें अशें सांगलां म्हूण तिणें शिसांक कळयलें. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. प्रितीच्या भयणी बाबानो, आयच्या नोवेनाचो विशय आमचो भावार्थ अदीक वळखून घेवंक आनी दुसऱ्यांक वांटूंक. म्हज्या मुखार बाबा भयणीनो, हो विशय ह्या चिरायज आमी नियाळ करता आसतना आमी जण एकल्यान विचारूंक जाय, भावार्थ म्हणल्यार कितें? वॉट इज फेथ? Faith is the assurance of the things that hope for and conviction of the things not seen. म्हणजे जी देवान भासायलेली देणीची वाट आमी पळयतना आमचो भावार्थ आमकां दिसता त्यो वस्तू खरेंच आसात म्हूण भावार्थ आमकां परिपूर्ण खात्री दिता आनी आमी सोत मानता आनी आमी दिसोन आसलेले वस्तूंचेर आमी भावार्थ ठेवता. भगवंत पावलो रोमाकारांक बरोवन 10व्या स्वरान 9 बोळेंत आमकां सांगता, सुमी जेजू क्रिस्ताक तुमच्या तोंडान तुमच्या वोटांनी ताका पुरगटूंक आनी ताका ओळखून घेशी जाल्यार आनी ताका देवान मेलेल्यांतलो पुनरुज्जीवन केला म्हूण भावार्थ दवरशी जाल्यार तुका तारण मेळटलें. जर आमी जेजू आमचो देव, जेजू आमचो दोनी, जेजू आमचो राय, जेजू म्हजें जिवीत, जेजू म्हजें सूख, जेजू म्हजें दादूसपण म्हूण हांव म्हज्या वोटांनी म्हज्या उतरांतल्यान म्हज्या जिवेंतल्यान हांव वळखून घेतां
आनी जेसू मोरून पुनर्जिवंत जाला म्हूण हांव दुसऱ्यांक परगट कोत्ता तेन्ना भावार्थान सोत मानता तेन्ना आमी जोड एकले तारण जोडूंक पावतिल्या. हो जावन आसा आमचो भावार्थ आनी दर मिसाच्या बलिदानान आमी आमचो भावार्थ आमी उचारता. जेजू मेलो, जेजू जिवंत जालो आनी जेजू नव्यान येतलो म्हूण आमी भावार्थ दवरता. वो क्रिस्ती दर एका क्रिस्ती भावा भयणीचो भावार्थ आनी हो भावार्थ न्हयच फकत आमी आमच्या उतरांनीच उचारूंक पूण हो भावार्थ आमच्या कुरण्यांतल्यान आमी दुसऱ्याक दाखोवंक दुसऱ्याक आमी वांटूंक जाय. म्हजे मोगाल भावा भयणीनो, अशें एका गांवांत एक कुटुंब जियेतलें. घोव बायलां आनी ताची 2 भुरगीं, एकलो चेडो आनी एक चेडू. घोव एके बरे कारखान्यांत वावर करतलो. चेड्याचें शिकप पुराय करून परदेसान नोकरी करूंक वचून ताची येवजण आसली आनी चेडवाची थोड्या दिसांनी मुदी जावची आसली. आवय ही वस्तुरी आपल्या घरांत रावून आपल्या घरकाराची आनी 2 भुरग्यांची ती मोगान सेवा करताली. आनी अशे तरेन हे कुटुंब देवाचेर भावार्थ दवरून खुशालकायेन आनी मोगान दीस सारतली. पूण ओद्रूस येत जाल्यार एका फाटल्यान एक येयत रावता. एक दीस घरकार घोव कामाचे सुवातेर ताचो हात मेशनांत पडून ताच्या हाताची बोटांच कातरतात. भुरगो चेडो परदेसान नोकरी करूंक वेचो आसलो. ताका एजंट फटयतात वो ताका एजंट नागयतात. कांय कारणाक लागून ही चेडवाची मुदी जावची आसली ती मुदी मोडटा. आनी एके भाशेन ह्या घोराब्याचेर काळूक येता. हें कुटुंब काळुकान बुडता. ह्या कुटुंबांत निराशीपण भितर सरता. ह्या कुटुंबान ओद्रूस भितर सरता. पूण ही वस्तुरी आपल्या भावार्थाक तितीर रावता आनी दिसपट्टे आपल्या जिवितान ती अशें म्हणटाली, देवा तुजी खुशी जावं, देवा तुजी खुशी जावं म्हणून ती सदांच आपले दीस सारतली. ताची लागचिल्ली शेजारी तिका म्हणटाली, तुज्या घराक कोणें तरी कसलेंय तरी मंत्र मारलां आनी हे पासत तुवें ह्या देवळांत वचूंक जाय वो त्या गाडयागेर वचूंक जाय अशें म्हूण ती ताका सांगताली. पूण हे वस्तुरेन ताचें सांगणें आयकून ती देवळांत वचूंक ना म्हणून ती खंयच्या गाडयागेरूय ती वचूंक ना. उदीक करून ती आपल्या भावार्थाक तीर रावन तिणें आपल्या भावार्थाक वेंग मारली. देवाचेर तिणें आपलो पूर्ण भावार्थ आनी विस्वास दवरलो. पूण जायते फावटी आपल्या घरकाराक आनी भुरग्यांक जेन्ना ती मागणी करूंक आपयताली तेन्ना ती अशी म्हणटाली, देव तर आसलेलो जाल्यार आयज आमच्या कुटुंबाचेर असलें ओद्रूस धाडचो नासलो. देव जर आसलो जाल्यार आयज आमच्या कुटुंबाचेर आमच्या घोराब्याचेर असलें ओद्रूस केन्नाच धाडचो नासलो. असल्या आडकुळीच्या वेळार असल्या दुखाच्या वेळार ही वस्तुरी आपल्या भावार्थाक घट रावता, आपल्या भावार्थाक तितीर रावता. जेजूचेर ती खोल विस्वास आनी भावार्थ दवरता. एका वर्सा उपरांत तिच्या घरकाराक त्याच कारखान्याक
दुसरी नोकरी फावो जाता. कोणेक बऱ्या मोनाच्या मनीस येवन तिच्या चेड्याक परदेसान व्हरून तो बरो नोकरी करता. कोणेक बऱ्या मोनाचो मनीस येवन तिच्या चेडवाचो हात मागून चेडवा लागीं लग्न जावन तें चेडूं आपल्या घोवा बरोबर सुखी जिवीत सारता. म्हज्या मुगाल बाबा भयणीनो, इथेगा आपल्या जिवितांत एक सोत मांडून घेता, एक सोत ती वळखून घेतात आनी ती म्हणटात, म्हज्या आवयच्या वो म्हजे बायलेच्या भावार्थाक वो बायलेच्या मागण्याक लागून देवान आमचें कुटुंब परतून देण्यांनी भरलें. आमच्या कुटुंबांत आवयच्या मागण्या वरवीं परतून करपाक फावो जाली. जे आमच्या कुटुंबाचेर उद्रूस आयलोले, हे आमच्या कुटुंबाचेर काळोख पडलो तो आवयच्या भावार्था वरवीं नव्यान सुख शांती आमकां फावो जाली. म्हज्या मोगाल बाबा भयणीनो, ही वस्तुरी एक भावार्थाची ती वस्तुरी जावूंक पावली. तिच्यान हो भावार्थ विसरूंक जातालो, पूण कुस्टाच्या वेळार ती भावार्थाक तिणें घोट वेग मारली. आपलो भावार्थ तिणें सांबाळ्ळो. न्हूच तिणें आपलो भावार्थ सांबाळ्ळो, पूण भावार्थान तिणें आपलो कुटुंब सांबाळ्ळो. म्हज्या मुखार बाबा भयणीनो, जर उत्पत्तीच्या पुस्तकांत आमकां अब्राहमाची खबर मेळटा आनी जेन्ना सर्वेस्पराज अब्राहमाक म्हणलें, तुजें घरदार, तुज्या आवय बापायक तुजे लागीं आसा तें सगळें सोड आनी हांव दाखयता त्या देशांत तूं वच. अब्राहम देवाचेर भावार्थ दवरून, देवाचेर पातयेवन, देवाचेर विस्वास दवरून तो देवाचेर उतरा प्रमाणे आपलें घरदार सोडून थंयसर वेता. आनी देव ताका म्हणटा, हांव सगळ्या राष्ट्राच्या व्हड राष्ट्र तुका फावो करतलो. आनी अब्राहम देवाचेर भावार्थ दवरून आपलें घरदार सोडून वेता. आनी खेरीत भाशेन आमकां अब्राहमाची खबर आमकां मेळटा जेन्ना अब्राहम एक जाणटे पिरायेर पावलोलो आनी ताका भुरग्याचें देणें फावो नासलें. ताका भुरग्याचें देणें फावना, मेळूंक नासलें. देवान ताका भुरगें दिवूंक ना ताच्या जिवितान. आनी भुरगें कुटुंबांत नासलें जाल्यार जुदेव लोक सोचमतालो त्या कुटुंबाचेर वो त्या लग्नीक जोडप्याचेर देवाचो शिराप पडला अशें ती सोचमताली. पूण अब्राहमाक देवाचेर खोर भावार्थ आसलो आनी अब्राहमाक देवाचेर भावार्थ आसलो देखून देव अब्राहमा वरशी एक करार करता आनी ताका भुरगें जातलें म्हूण बासावणी करता. हांव तुका एक राष्ट्र दितलो, व्हडांतलें एक व्हड राष्ट्र करतलो आनी तुका पोरसां रेवे इतली वो अंतरोळार आसलेल्या नखेत्रां इतली तुजी पोरसां हांव तुका दितलो. आनी अब्राहमाच्या भावार्थाक लागून देव अब्राहमाक जाणटे पिरायेर साराक आनी अब्राहमाक भुरग्याचे देणें फावो करता. आनी इतलेंच न्हय म्हज्या मुखार बाबा भयणीनो, फुडें आमी वाचले जाल्यार आमकां म्हणटा, देव अब्राहमाक म्हणटा, तुज्या एकल्याच पुताचो तुवें योद्न भेटोवंक जाय. यू हॅव टू सॅक्रिफायस युअर ओन्ली बिगॉटन सन. अब्राहम फाटीं फुडें पळय नासतना आपल्याच एकट्याच पुताचो तो योद्न भेटोवंक तो तयार जाता. देवाचेर तो भावार्थ दवरता. अब्राहमान म्हणूंक जातालें, जाणटे पिरायेर हें भुरग्याचें देणें तुवें म्हाका फावो केलां. हांव ह्या भुरग्याचो योद्न भेटोवंक तयार ना. पूण अब्राहम देवाचेर भावार्थ दवरून देव कितें सांगता त्या प्रमाणे तो करूंक तयार जालो. आनी देखूनच आमी अब्राहमाक भावार्थाचो बापूय म्हूण पाचारता. आनीक भावार्थान आमी कशे भाशेन जिवूंक जाय तें अब्राहम आमकां बरी देख आनी शिकवण आमकां दिता.
जर म्हज्या मोगाल बाबा भयणीनो, आयज आमी आमचो बाबात वळखून घेवन दुसऱ्यांक आमी कशे भाशेन आमचो भावार्थ आमी दितले. जर आमी भावार्थ आमचो दुसऱ्यांक आमी दितले जाल्यार आमी पयले सुवातेर भावार्थाची मनशां जावूंक जाय. आनी भावार्थाची मनशां आमी केन्ना जातली जेन्ना आमकां जेजूची खरी पूर्ण वळख आसा तेन्नाच आमी भावार्थाची मनशां जावंक पावतले. जर आमकां जेजूची वळख ना, जेजू कोण तो आमी वळखना जाल्यार आमकां भावार्थाची वळख आमकां आसची ना. म्हजे मोगाल बाबा भयणीनो, जेन्ना आमच्या कुटुंबांत व आमच्या जिवितांत सगळें बरेपण आसा, सूख शांती आसा, मोग सगळें खुशालकाय आमच्या जिवितांत आमच्या कुटुंबांत आसा, तेन्ना आमी आमचो भावार्थ विकून दिवूंक न्हय, आमचो भावार्थाक आमी विस्वाशी रावूंक जाय. उदीक करून आमी देवाक आर्गां दिवून आमचो भावार्थ आमी ओदीक आनी ओदीक आमच्या जिवितांत आमी अणभवूंक जाय, आमी खोलावूंक जाय. हें आमकां चड गरजेचें. पूण जायते फावटी हो भावार्थ आमी खोलायत आसतना, हो भावार्थ आमच्या जिवितांत आमी जियेत आसतना आमच्या जिवितांत जायत्यो भावार्था वयर आमकां ताळण्यो येतल्यो. म्हज्या मोगाल बाबा भयणीनो, सेंट विन्सेंट दी पॉल, भाग्यवंत विन्सेंट दी पॉल, ताच्या जिवितांत भावार्था वयर ताका जायत्यो ताळण्यो आयल्यो. देवाचो पाटलाव करून ओ जेजूचो पाटलाव करून सुर्गीचें राज तूं जोडूंक पावतलोय. हें कित्याक तूं करताय? तुजो भावार्थ तूं कित्याक सोडून दिवून संवसारांतले खुशालकायेन जिवंक, संवसारांत व्हडपण आनी गिरेस्तकायेन जिवंक तूं कित्याक सोदिनाय? असलो आवाज ताच्या भितर ताणें आयकलोलो. पूण भाग्यवंत विन्सेंट दोळ्यांतल्यान दुखांक गळोवन जेजू लागीं ताणें मागलें. भावार्थान ताणें देवा लागीं प्रार्थना केलें, ह्या म्हज्या भावार्था वयर येतल्या ताळण्याचेर जैत व्हरूंक. आनी जायते म्हयने व जायते दीस ताणें मागणी केल्या उपरांत ताच्या भावार्थाचेर येतल्या ताळण्याचेर ताणें जैत व्हेली. आनी तशेंच आमचे भाग्यवंत तेरेसा ऑफ लुसियस, जेन्ना ती पिडेक लागून उदीक करून ती टीबीच्या वेळार तिका पिडा आसली, ती अंथरुणार पडलेली आसली, तेन्ना तिच्या भावार्थाचेर तिका ताळणी आयलेली. जेजूचो पाटलावदार धरून सुर्गीतेंता सोडूंक तूं कित्याक आपलो जीव कोश्टिताय? कित्याक तुज्या जिविताचें तूं निसणटोन करताय? हें सगलें तूं सोडून दी. पूण सेंट त्रेसान भाग्यवंतपणान तिणें देवा लागीं मागलें, सायबा जेजू म्हजो भावार्थ वाडय. आनी तिणें मागणी करून आपलें जिवीत तिणें बापाक देवाक ताणें भेटयलें. आनीक ह्या मागण्या वरवीं तिका गोठाय आनी बुजवण फावो जाली. तिणें आपलो भावार्थ सांबाळ्ळो, तिणें आपली भावार्थाक ती तीर रावली. म्हज्या मोगाल बाबा भयणीनो, आमच्याय जिवितांत आमच्याय भावार्थाचेर जायत्यो ताळण्यो येतल्यो. पूण हे ताळणेच्या वेळार आमच्या भावार्थाक आमी कितली घट रावतले मागणी करून व आमी देवा लागीं मागतले, सायबा हे म्हज्या जिवितान येतल्यो ताळण्यो तूं पयस कर. जेजू म्हजो भावार्था घट कर, इनक्रीज माय फेथ म्हणून आमी मागणी करतले. पूण जायते फावटी जेन्ना आमच्या कुटुंबांत व आमच्या जिवितांत ओद्रूस येता व आमच्या जिवितांत काळोख येता, आमच्या जिवितांत कोस्ट येता, तेन्ना आमी भावार्थ जिवोक आमी विसरता, आमचो भावार्थ आमी नाकारता. आनी ह्या भावार्थ नाकारून आमी ह्या कोश्टांतले मेकळी जावंक, हे कोश्ट दूख आमच्या जिवितान येतले पयस करूंक आमी ह्या जाग्यार त्या जाग्यार आमी भोंवता. ह्या जाग्याचेर त्या जाग्याचेर गेले म्हूण
आमचो कश्ट दूख पयस जावचे ना. आमी फकत जेजू एकटोच आमच्या जिवितांतले कश्ट दूख पयस करूंक शकता. आमकां आमचो भावार्थ फकत जेजूचेरूच आमी दवरूंक जाय. आनी ह्याच पासत आमकां जेजू म्हणटा, आमी उतरांतल्यान आमी जेजूक परगटून आमच्या उतरांतल्यान व आमच्या तोंडांतल्यान उच्चारून आमचो भावार्थ आमी ओदीक आनी ओदीक घट करूंक पावतले. म्हज्या मुखार बाबा भयणीनो, पूण जायते पावटी आमी ह्या संवसारांत जियेता आसतना आमचो भावार्थ जायते पावटी हालता वो दोलता, व जायते पावटी आमी भावार्थ नासलेल्या परी आमी मनशां कशी जियेता, भावार्थ नासलेल्या परी आमी चलता. म्हज्या मोगाल बाबा भयणीनो, आयज आमी आमच्या भावार्थाचेर आमी नियाळ करता आसतना एक किरीत संदी जेजू आमकां आयज दिता. आमचो भावार्थ आमी ओदीक आनी ओदीक आमी कोलावंक, भावार्थाची मनशां आमी जिवंक. जेन्ना आमच्या जिविताचेर कश्ट येता, उद्रूस येता, आमच्या जिवितांत जायते पावटी आमी निराशी जाता, निराशीपणान आमी जियेता, तेन्ना आमी भावार्थाक घुमट वेंग मारूंक. किरीत भाशेन ते वस्तुरेन आपलो भावार्थान कुटुंब सांबाळलो. विन्सेंट de पॉलान आपलो भावार्थान ताणें आपलें जिवीत राखलें. आपल्या जिवितान येतेल्या तारणाचेर ताणें जैत व्हेलें. सेंट त्रेसानूय आपल्या मागण्या वरवीं तिणें भावार्थाक ताणें वेंग मारली. आमी आमच्या कुटुंबांनी मागणी करता काय, आमच्या कुटुंबांनी आनी आमच्या समुदायांनी, आमच्या समाजान आमी मागण्याची मनशां कशी जियेता काय, ओ मेवलोलो भावार्थ आमी दुसऱ्यांक आमी दिता काय. जेजू म्हज्या पासत मेला, जेजू म्हज्या पासत पुनर्जीवन जाणून ताणें म्हाका भावार्थ दिला आनी जेजू परतून येतलो म्हूण आमी भावार्थ दवरून होच भावार्थ आमी दुसऱ्यांक परगट करता काय. म्हज्या बाबा भयणीनो, आमचो भावार्थ न्हय आमी फकत उतरांनीच आमी परगटून आनी उतरांनीच आमी जिवूंक न्हय, पूण आमचो भावार्थ आमच्या करण्यांतल्यान आनी आमचे वागणुकेंतल्यान आमी जिवूंक जाय. तेन्नाच आमी खरी भावार्थाची आमी मनशां जावूंक पावतलीं. नाजाल्यार आमी क्रिस्तांव मनशां फकत एक जिवूंक जाय म्हूण जिवीत आमी जियेतलीं, पूण भावार्थाची मनशां न्हय, पूण पोलकी मनशां कशी आमचें जिवीत आमी जियेतल्या. तर म्हज्या मुखार बाबा भयणीनो, आयज आमी भावार्थ आमचो खोल ओळखून घेवंक आमी दुसऱ्यांक दिवंक भाग्यवंत आनाची मजत आमी मागुया आनी मिसाची भेट आमी चालू दवरुया. उबी रावया. आमची थोडीशी मागणी हे वेळार आमी बापाक उबारुया. पोवी सोबेच्या फुडाऱ्यांनी तशे लोकिकांनी बातिजमा वरवीं फावो जाल्ल्या कार्य स्विकारचे मनान आपणावंक आपल्या उतरांतल्यान तशे कोरण्यांतल्यान उतर दुसऱ्यांक पोरकोटूंक तांकां कुरपा मागुया. आमच्या सरकारी वडिलांनी आपली जबाबदारी वळखून घेवंक समाजान येतेले वायट परिस्थितीक जाणवायेन फुडो करूंक आनी पोरचेक फावो तें बरेपण दिवंक तांकां कुरपा मागुया. तुझ्या
जेजूची बरी खबर परगटपाचो वावर आमकां सगल्यांक फावो जाल्लो आसा. दर दिसाक आमकां फावो जाता ते संदेचो उपयोग करूंक घडटा ते भाशेन आमच्या उतरांतल्यान, करण्यांतल्यान आनी चालींतल्यान दुसऱ्यांक बरे नमुने जावंक आमकां कृपा मागुया. आमच्या दोन प्रांतांत कांय काती देवाचे उतर परगटपाचो वावर करतात. तेच पासत मागुया. हे ताच्या वावरा उदेशी जेजूचे उतर सगल्यांक पावूंक आनी अदीक जेजूची वळखी आनी मोगान क्रिस्ती परगला वाडूंक जेजूची कृपा मागुया. तर सुवेळोगेपणान आमी मागणी करुया. किरीत भाशेन आमी मागुया. आमकां जायते जाणांनी मागोवंक सांगलां. हे वेळार आमी ताचो उगडास करून ताच्या पासत मागुया. जायते आमचे बाबा भयण्या आयज आपल्या लग्नाचो आनी सल्माचो दीस समारंभता. देवान ताचेर आशिर्वाद घालो म्हूण ताच्या पासत मागुया. जायते कुटुंब आयज कश्टांत आसात, आडकुळेंत आसात. ओ घोवाक आनी बायलेक एकामेकाचेर विस्वास ना जावन कोसडून पडल्यात. हे गोराबे एकामेकाचेर विस्वास दवरून नव्यान परतून बांदून हाडूंक ताचे पासत मागुया. जायती आमची बाबा भयण्या पिड्येंत सांपडल्यान आंतरुणार पडून आसात. देवान तांकां पिकवणेचो हात लावून तांकां पिकवणेची मेकळी करूंक म्हूण ताचे पासत मागुया. जायत्या जाणांक लग्नीक जिवितांत भुरग्याचे देडे फावो जावंक ना. ह्या आमच्या मागणे वरवीं तांकां भुरग्याचे देडे फावो कर म्हूण ताचे पासत मागुया. आनी आमी आमच्या सोणेकल्या पासत मागुया. भोव सर्गीच्या दयाळ आनी काकलुटसार बापा, तुजे लागीं मागचे आनीक जायते आसा. हो मागलोलो आनी मागो नासलेलो उपकार तूं आमकां फावो करतलोय म्हूण आमी तुजेर बाबार्थ दवरता. ह्या मागण्या वरवीं आमी बाबार्थाचे मनशां जावंक, बाबार्थ जिवंक आनी बाबार्थ चलोवंक तूं आमकां कृपा दी. तेच क्रिस्ता आमच्या सुमिया वरवीं. आमेन. दाना तयारी वेल्यार गायन करुया. C16 पेज नंबर 35. C16 पेज नंबर 35.
म्हज्या बाबा भयणीनो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सूट पुदवेदार देवाक मानता तसले जावं म्हण मागत हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेन आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवन देवा आमच्या बापा दिनवाशी काळसान भक्तीन आमी तुका भेटयता ती देणी दोयेन सिकवार कर आनी आब्राहामाक आनी ताचे सोस्तीक बासायलोल्या तुज्या सुर्गीच्या दायजांत आमकां वांटो दी हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे सुर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पराताय वारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया वयवशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सूर पदवीदारा आनी सासणाच्या देवा सर्व काळ्या आनी सर्व टायम जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो श्रेश्ठ गुणाच्या दादल्याक आनी बायलेक उपजोवन दर एका काळार तुजी पवित्र सभा नव्या बळान सुफळ करताय तुज्या विस्वाशी मोगाचे तूं तांकां गोवाय करताय तुजे सोडवणेचो फळ आमकां लाभोवच्या ताच्या उत्तम जिविताची देख आमच्या दोळ्या मुखार सदांच आसा आनी आमकां ती आपल्या मागण्यांनी आदार दितात निरंतरी देखून सगल्या देवदूतां आनी भक्तां संगाती संतोसान आमी तुजी स्तुती गायता बापा खरेंच तूं पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या आत्म्यांक तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोसून वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुजी तीच पुरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस घेयात आनी आतले पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणी कोरोराचे हे रोगोत पातकाचे बोगसोडे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत ते वारोवतले हे म्हज्या उगडासाक करात
बाबार्थाचो गुड पोर गुटुयो सुम्याचे सुवावे उलोकाता आणि एका शीतले पियेता येतले पावटी तू वैभवानेचो आमी तुझे मोडून भोगता. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनरुज्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल सुखात समोर पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा समेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सेवेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमचे बाबा साहेबा फिलीप आमचे बीश साहेबान सगळी यज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवंसो धरून मेल्यांत ते आमचे बाबा मणीची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरजोडीत मुखामोळ पळोवंक फाव कर. आम्हा समेस्तांची हे वेदी भोंवतणी एकठांय आसलेल्यांची आपआपल्या घरांनी रावन हे मिसा भेटींत वांटो घेतिल्ल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मारिये देवाची आनी आमचे माय सांगाती तिचो पोती भाग्यवन जुजे भाग्यवन दोंडूत भाग्यवन जुवाकी आनी आना आनी सोर काळी तुका मानवल्यान ते सगळे भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजूटाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सूर पदवेदार बापा सूर वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. मोगाल बाबा भयणीनो आमी बाबार्थाची मनशां जावंक बाबार्थ आमच्या जिवितान ओदीक ओदीक कोलावंक आनी बाबार्थ जिवंक आनी दुसऱ्यांक वाटूंक जेजून शिकयलेले प्रार्थून आमी धीर घेवन म्हणुया. आमचे बाबा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जा. तुजें राज आपकाय तुजी कुशी स्वर्गार जाता तुशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशें आमचे पातकां बगस आनी आमकां ताळणी पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सूर वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओट रेखता. तर आमकां तुजे उदार काकलुटीत सूर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूताक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सुबेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशी प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूच तिका एकवटांत सांबाळ जो जेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी.
ही देवाची शिळी संवसाराचे पाप काडटा ती वो तो पुनू जिवन चल्लो जेजू आमचो भावार्थ वाडयता आनी आमकां भावार्थान जिवंक तो बळ आनी गोटाय फावो करता तोऱ्याच उण्याच्या रुपान आसलेल्या जेजू शेवता ती सुभागी सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस प्रसादा वेल्यार गायन करुया D47 पेज नंबर 75 D47 पेज नंबर 75. Soy pretty
प्रार्थूया. सर्वेस्पर आमच्या देवा, पवित्रानात नवो जल्म घेवन आमी मनशांक तुजी भुरगीं जावच्याक तुजो सासणीक दूत दाविदाचे कुळेन तूं मनीस जावचो म्हूण व्हडा मोगान तुवें येवजिलें आनी त्याच तुज्या पुताच्या मासा रोगतान ह्या तुज्या भुरग्याच्या जेवणार आमकां आतां दादोशी केल्याय. हेच जेवणा वरवीं आनी भाग्यवंत जोखीचे आनी आनाचे विनवणेन आमचें जिवीत दिसान दीस ओदीक तुज्या आपणायलेल्या भुरग्याचें जिवीत जावं दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. कोणाकूय तरी मीस दिवची खुशी आसा जाल्यार आतां मीस जाल्या उपरांत थंयसर कोरिदारान ती घेवं येतात आनी आमी अशी खुशालकायेन म्हणटा तुमकां तालिगांवचे सिनियर सिटीजन आयलेले आसात, हांगा बसलेले आसात. तुमकां देवांत आपल्या कुरपेन भरूं आनी सदांच हे गुजेचो तुमकां उगडास करूं. आनी दुसऱ्यांक अशें सांगता की पयलें नवें, दुसरें नवें, तिसरें नवें अशें दवरूं नाकात. तुका तरी सोयीक मेळटा येवन मागणें करचो जाल्यार यो, पयलें जावं, तिसरें जावं, निमणें जावं, फेस्त जावं, माग. आनी जें तूं कितें मागता बावडटा त्या पातव्यान सांगलां ते प्रमाणे देव तुका एक दीस दितलो. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमची सोय आसूं. आनी सूट पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालून आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन भाग्यवंत आनाचे मजतीन भावात जिवूंक आनी भावात परगटूंक तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Son